चौकीतल्यान पडटा सो तेजे खातीर हय पूण थोड्यांक कितें ओडून बी काडला पळय आनी हातून मातशें उरता जाणट्यांचेर तेंकां सांग कितें मेडिकल एड जाय मातशें मेडिकल करपाक जाय मातशें मेडिकल करचो पडटलें कितें एज जाल्ली आहा ती दुखता म्हणटाले व्हिडियोज बीन आहा गव्हर्मेंटान तुमचे स्टार्टींग आसतना ते मेडिकल जावपाक जाय बिकॉज एक फावट सोडून उपरांत मागीर गाडी घातलें गाडी घातला सो आतां ती गाडी आनी तुमी कितें बोला म्हणटा तुमकां आपण वचना म्हणटालो खंय वचता कोणाक पळय कोणाक बोला कारण कोणाक फोर्स दिसतो गाडयेर बसले पळय कितें आमचे कडेन ते तुमी ट्रेन करा पूण एक सांग कोणाक विदाउट ड्रेस आसलो कोणाक पिंक कलर कोणाक डिस्टर्ब करूं आमी पुलीस कोणाक डिस्टर्ब करूं पिंक घालून पिंक घालून ब्लू घालून कसलो ड्रेस घालून कोणाक डिस्टर्ब करूं इकडे तांकां केन्ना केलें सगळी तुमकां इन्फॉर्मेशन तेजून मिटींग केला आनी हांगा जाता माहिती बसीचेर आसली सो सकाळी म्हायती प्रमाणे मिटींग केली तांकां सो आतां ऑलमोस्ट 3:30 जायचे तांकां कितें वेवस्था केली जेवणा सगळे दिल्ले दिल्लो तांकां दिलो सर सांगता म्हणल्यार ती एज पळय कोणाक तेंकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिले कोणाक कितें प्रॉब्लम आसा सांगा हे आमचे म्हाका तुमी कोण सगळे येता तेंकां फुडें क्लियर कोणाक डिस्टर्ब आसा कोणाक कितें आसा जाय तें सांगा सगळ्यांची वेवस्था केली कोणाक मेडिकल मेडिकल कोण म्हणटाले आपले कोण भुरगीं आसा ते सांगा म्हणटली कोणाचे भुरगीं खंय हाडपाक जाय जाल्यार आमी सगळें प्रोवायड करता सगळे जेवण जाय तांकां रितीन सांग जाय म्हटलें तें सगळें दिलें कळ्ळें आतां क्लियर जाल्लेलें आसा कोण सगळें सोडटलें आनी थंय तुमकां इन्स्ट्रक्शन येयल्ली सर बँकींग म्हणून सब डिविजन हां इन्स्ट्रक्शन येता तें हाडलें विदाउट इन्स्ट्रक्शन आमी कांय केलें आपूण हाय ऑथॉरिटींतल्यान इन्स्ट्रक्शन येयल्लें रिजन थंय तेंकां विचारा कळ्ळें सो आमकां आतां स्विफ्ट कस्टडीन तितलें आमचें काम ती एकटी बायल तुमकां आतां पुलीस कॉन्स्टेबल लेडी नासतना ती तितून मिस करून हाडली काय सगळ्या काही लेडीज आसली सगळी आमची लेडीज आसली सो कोणाक प्रॉब्लम करूंक ना कोणाक एकटी लेडीज आसा पळय ती फूल बसीन आसा एकटीच लेडीज आसली सगळ्या लेडीज थोडे फ्लोज जाले ना तुम्ही तुमकां एक रिफॉर्मेंट आसतलें तेंचे कडेन कितें तांकां ओडून काडले ते व्हिडिओ आसता तेंचे कडेन परत केळी आनी हें दिवपाची गरज लागली न्ही म्हणल्यार बिस्कीट ह्या टायमार तेन्ना तुमी हांगा हाडटा 70 जाणां तें प्रोविजन आसपा जाय त्या खंयचो आमदाराक मिनिस्टराक काडल्यार तें जावचें ना तांकां हांगा बरो ट्रिटमेंट मेळटलो तांकां केळी आनी हे एक डायबिटीक पेशंट केळें खावपूच शकना दुसरी गजाल तांकां विचारलें आमी कितें जाय ते सगळें दिलें कोणी डिस्टर्ब करूंक ना कळ्ळें कोणाक सांग कोणाक तें जाय ते सगळें दिलेलें आहा सो आपणाक अमकें जाय आसलें तें दितलें कोणाक इशू तांकां क्लियर सगळें इशू आसा हेल्थ इशू आसा कितें विचारलें आमी सो कोणाक कितें प्रॉब्लम आसा आमी तशें हें घेतना पळय सगळें म्हाका एक कितें हांव तुका सांगूंक शकना कळ्ळें एक सांगतलो सो सगळ्यांक विचारलें जनरल विचारलें कोणाक प्रॉब्लम आसा तांकां सेवा हें करतलें आमी त्यांच्यानी डिमांड केला ना की आमकां मील दिवचे म्हणून ते धाडलेले कोण अशें काय डिमांड कोणाक आतां कोणाक प्रॉब्लम आसा सांग पळय ना पळय सगळें आमी विचारलें कितें जाय कळ्ळें कोणाक पर्सनली कोणाक जाय आजून एक तशें काय विषय कसो आसा जाणा तूं विषय प्लीज नेट कालच्यान तयार जाता कित्याक आमकां कशें कळटा पुलिशेचे जीपी रेडी रावल्यो ते हेका रावले तेजे उपरांत ते येयल्या उपरांतूच पुलीस तांकां घेवन फुडें येयले म्हणजे तुमचो प्लॅन हो पळय तो सारको आनी सविस्तर पयली म्हायती पंचायतीन दिल्ली आसली लेटर दिल्लें तुमी कोर्टान जाता तेन्ना पयली इंटरव्यू जावनाका काय सुदारना तो प्लॅन कितें आसा तुमी ना जे मनशान तो प्लॅन केल्लो पळय न्हू तेणें फुडलें प्रोविजन करूंक जाय आसलें न्हू तो आन्सर दिवंक शकना आमकां आयकोंक कित्याक लायलें काय मागीर तुमी ताका विचार तूं आमकां आयकोचें पडलें आपणाक आतां पळय कोणाक प्रॉब्लम आसा ना
प्रॉब्लेम म्हणजे ते भायलेचो तेगे मेडिकेशन मेडिकल दोग जाणांक ते ओळख काडला आणि म्हणजे ती वाटतं अक्षरशः दुसरं एक. ही सिरियसली नो ती की तोंडी पिराय राहलेली बायल नो ही एज जाल्या सो तेंका मातशें आनी हे टायमार तेंका ती डॅमेज करप टायम वयता ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन कोणाक काय डिस्टर्ब कर दुकान वय सगळे आपल्याला म्हाका खबर ना पूण 100% सांगता कोणाक काय डिस्टर्ब करू ना कोणाक टच करू ते फोर्स यूज करू पण एक क्लियर सांगता फोर्स कांयच यूज करू होय होय क्लियर सांग माझ्या इन्फॉर्मेशन बट ऍक्सिडेंट कितें जाता आसतलें सर हय तो कोण जाला म्हाका काय खबर ना सो एक माझ्या नॉलेजी प्रमाणे कोणाक फोर्स यूज करू पण सर आता शिरोडकर साहेब आहेत म्हणून त्यांनी व्हिडिओ सांगला की फोर्सेस कर पुश त्यांनी ते म्हाका हांव खबर ना ते व्हिडिओ आमच्याकडे शिरोडकर साहेब पळय तुजे कडेन व्हिडिओ कितें आहा म्हाका काय खबर असं म्हणजे तुम्ही सांगता हांव 100% सांगता तुजे कडेन कितें आसूंक शकता 100% सांगता न्हू माझ्या एज पर माय नॉलेज तुमच्याकडे हांगसर मागीर येयला माझ्या नॉलेज प्रमाणे सर तुगे नॉलेज सर तुमचं फोर्स काय आशिल्लो काय तुमचा आमचो दुसरे कडेन आसा थंय नासलो हा दुसरो माझ्या दोळा फुड्यान त्या फोर्सान तुमकां हँडओव्हर केलें थंय तेंचे ना ओके ओके सगळ्यांची सेफ्टी इम्पॉर्टंट कोणाक तेजो विचार कितें इश्यू आसा सांगा माझ्या एक जावपाक शकता तुमकां तेंच्यान इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन दिवपाक शकता ते की तांकां फोर्स करून घालून लायिल्ली आसतली ती म्हायती ना ती कडेन तुका सामान आसतली ना जाल्यार तो जे सामान आसा हांव कमेंट्स काय करू शकना आई भितर वच म्हळ्यार तेच कोण कांय सांगपा ना सगळे आमचे लोकल आसा पण भायले मनीस ना हे local म्हाका खबर आसा जे आमचे स्टाफ आसा ते लोकल आसा कोणाक कसो ट्रीट करपाचो कोणाक कितें करपाचें आमचे पुलिसांचे ते दुश्मन न्हू ना तेंचे आमचे दुश्मन सगळे आपले आपले ड्युटी करता कोणाक फोर्स यूज करू क्लियर सर फोर्स तू आतां तुवें सांगला की तुगे फोर्स थिंग आसना सो पण एज पर म्हणजे नॉलेज प्रमाणे आनी पळय फोर्स यूज केल्यार दिसता न्हू कळटा न्हू तुवें सांगला की हे प्रोजेक्टला फोर्स थिंग आसना जागे जा फोर्स तेणे हें केला आनी मागीर तुका हँडओव्हर केला जाल्यार सर तुका कशें करून शिवर की तेणे तो यूज केला म्हणटा हांवें मारलो ते सांगतलो बाबा अमकेन मारलो म्हणून आपणा सो बिकॉज तेणे सांगला की तेगे हात ओडलो म्हणजे माझ्या व्हिडिओ आसा तुका म्हाका जर सांगलें जाल्यार म्हाका कळटलें न्हू तुमी जेन्ना लोक सगळे हाडले इतल्या लोकांक हाडले जाल्यार आमकां मारले हांगा हांव म्हणटा फोर्स आसूंक शकता सर कितें जालां आसतलें आमकां कितें दिसता तेंकडे जाला तेंच्यान फोर्स यूज केला आसतलो आनी तांकां गिल्टी आय एम नॉट कळना तांकां इनिशियली स्टेज केल्या तो हँडओव्हर काडून तूं तेन्ना ना दिलो तो हँडओव्हर काडून तुका दिला आतां तुका तेची माहिती कांय ना सो तुगे नदरे प्रमाणे सगळें बरे भाशेन आहा तुवें दिवा एटलिस्ट तुवें बिस्कीट पूण दिल म्हणून तूं सांगता तेंच्यान ती सांगूंक शकता की तूं बिस्कीट आनी जेवण कांय मेळपा ना बट एटलिस्ट तुगे वटेन तुवें बिस्कीट दिली तांच्या कडेन तुका खबर ना आसतली ते कितको ट्रॅक करून हाडली तुका म्हायती ना तुगे कॅल्क्युलेशन तूं दिता बट थिंग केलां आसतलें कितें म्हूण जालां आसतलें सर एक म्हायती तुका आसपाना सर बट ती जाल म्हणून तुका तुका सब डिविजन म्हणून तुका कितें आसतलें आनी तुका केन्ना तुका कितें ते कडेन नॉलेज आसपाना सर कित्याक तुगे ड्युटी ते भाशेन सर आनी ह्या सांगपाक तुम्ही सांगपाचें तुम्हाला जालें आनी दुसरें तुगे शिरोडकर सरान जेन्ना आदीन घेतलें तेन्ना तेणें सविस्तर बाबा कितें खातीर वयता मॅजिस्ट्रेटाक फावंड जालो तेणें PWDची येयल्ली पळय ऑथॉरिटी येयला पळय ताका म्हायती आसपाक जाय बाबा आमी करता तें कितें लिगल आसा काय इलिगल आसा म्हाज्या कोतान कितें इलिगल जाणा तें हो जो रिपोर्ट आसा तो पयलो करपाक जाय जेन्ना हांव उलयतालो पळय तेजे कडेन तेन्ना ना सर हांव सकयलें कितें खातीर जाणा तेन्ना तेजेर आमचे पुलीस जे आमचे न्हू इतले गव्हर्मेंट आसा पळय तो आमच्या खातीर आसपाक जाय पूण तेजेर जावंक जायना आमी सहज ताका विचारलें बाबा तुमी कायदेशीर येयले जाल्यार ना म्हणजे पुलीस जेन्ना तेतून इनवॉल्व जाता पळय पुलिसांकूय कळपाक जाय बाबा आमी जे वयता पळय कितें करपाक ते कायदेशीर आसा काय ना ज्यो गोश्टी तेणी पयलीं करूंक जाय त्यो ते आतां करता आनी ती गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी येता कायदेशीर आतांच ना येता न्ही तुम्ही सांगतले आम्ही सीएमा कडेन आमी 20 दीस 25 दीस जाले आमच्या समोर यो म्हणून देड वर जाले ते वेगळे पंचायतीन सांगले आमच्या समोर आमी कितें मांडटले आन्सर दी
आयज बसून हांव तेच म्हणटा आमी जर रॉंग आसा तुमी सारके आसा तोंडान उलयता त्यो गोश्टी न्हू कायदेशीर गोश्टी कडेन आमी जर एकामेका कडेन विचार बी सारको जाता आमचो जाल्यार अवश्य करा तुमी तसलो आमकां कांय अडचण ना भितर जर तर तुमी आर्ट डेयान आसा आनी तुमी असो फर्स्ट यूज करता जाल्यार एका मान्य ना पळय सगळी गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी येता ते डायरेक्ट घेवची सर पळय तुका सगळेच मांडले तुजे कडेन तुमचे कडेन मांडले सबसिडी असेल तुम्ही हे करू शकता एक गोष्टी कोणाची केस चालू आसा म्हाज्या एलिझाबेथची केस चालू आसा आनी जी कोर्टान आसा तेन्ना तो जर ते प्रॉपर्टीचेर जी केस चालू आसा तेजेर तो कितें काम करूं शकता आतां कशी आमच्या पीडब्ल्यूडीची केस चालू आसा पळय कितें तें सांगना अथॉरिटी आसा कन्सर्न अथॉरिटी आसा कन्सर्न अथॉरिटी कन्सर्न ऑथॉरिटीज कोणा केस चालू आसा तुका नॉलेज आसा त्या सब्जेक्टा बद्दल सगळें आमी जेन्ना तुका नॉलेज आसा त्या सब्जेक्टा बद्दल सर काला रिपोर्ट तेणें तयार जालो तुका नॉलेज आसा ते कितें करपाक जाय काय तुका नॉलेज आसा त्या सब्जेक्टा बद्दल सब्जेक्टान तर म्हाका कशी नॉलेज आसता सर हांव नॉलेज नॉलेज सर आमी कमेंट्स करया सर हांव सांगता जी गोष्ट आयज केल्या पळय न्हू ती ऑलरेडी केल्या म्हणून सांगली आमकां कळ्ळें तुका जी ज्या सगळं म्हाका काय खबर आसा तेच हांव सांगता म्हाका कळटा म्हणून सांगता जी गोष्ट काला रिपोर्ट इन हावस लोकां समोर आख्या गोंयच्या समोर जेन्ना काबरालान सांगलें त्यो गोश्टी जाल्यो म्हणून काला रिपोर्ट रेडी जालो म्हणून ही काला रिपोर्टाच्या अंडर येता तो प्रोसेस आयज जाला पळय आमचें म्हणणें हें जाता जो प्रोसेस तुमी कंप्लीट केला तो कोर्टान गेल्या उपरांत आयज परतें कितें जालें रिपोर्ट घेता तुमची मिस्टेक पीडब्ल्यूडीची मिस्टेक तुमी खंय तरी कायद्या भायर वचून ती गोश्ट केली म्हणून ही गोश्ट घडली तुमीच सांगला त्या असेंब्लीन रिपोर्ट कंप्लीट जालो आनी आमी ते गॅजेट हाडलो म्हणून गॅजेट केन्ना येता तेन्ना काला रिपोर्ट तूं सांगता पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर सांगता ऑन रिपोर्ट आसा पळय पीडब्ल्यू मिस्टेक अथॉरिटी आमी कांयच रिकमेंड करूं शकना ज्या सब्जेक्टार आमकां नॉलेज कळ्ळें आमचें कितें हांव कित्याक सांगता सर हांवें कसो स्टार्ट केलो जेन्ना शिरोडकर पळय पळय सर पळय हांवें सांगता पळय तेजेर हांव कांयच उलोवंक शकना हांवूय जाल्यार तूं उलोवंक शकना हें म्हाकाय कळटा पूण हांव तुका कित्याक सांगता जाणा जेन्ना प्रश्न कसो काडला जेन्ना रायट आसूं शकता रॉंगय आसूं शकता हांव म्हणना हांव रायटूच असो म्हणूंक शकना पूण ज्यो गोश्टी तुमी केला पळय तेका हांव आन्सर दिता हांव आन्सर दिता तेकाच न्हू ज्यो गोश्टी ऑन रिकॉर्ड आसा असेंब्लीन सर तुमकां ते बिस्कीट दिल्ले सर तुमकां तेंच्यान सांगून हांवें तुगे विशयान तांकां विचारलें सगळें जाय तें दिलें तांकां तेंच्यान तुका टेक केअर करून म्हणून तुगे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हांव म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळें दिलें हांवें कोणाक कितें जाय तें विचारलें नाका नाका ताका फोर्स कर हांव नाका ताका पळय आमचें हें बी आसलें कितें 108 आसलें तांकां आनी विचारलें हांव तेंकां कितें करपाचें थिंगा दवरपाचें सर आमी वोट बी तांकां मातशें तुमी फॉलो करपाचें फॉलोअप करता आनी बेगीन कित्याक आतां सारकें सारकें चड टायम ना एकूच आमकां ऑर्डर क्वेश्चन म्हणटा तो ती म्हणटलो जावन हिंगसामून तांकां इतली पयस हाडपाक तुमकांय आसली तुगे सगळे स्टाफाकूय आसली आतां हें खबर ना सगळे क्रिमिनल त्या स्टेशनाक व्हरले जाल्यार खबर ना ताका तांणी काडला खबर पडपा पडली तुवें कोंडेची सांगले भशेन सबस्टेशन हेंय ना म्हणटा फोंडा जाल्यार फोंडा व्हरोन जाता आसलो माटोव कित्याक एक टायमार फोंडा लागता जालें सगळें फोंडा येयल्यार तुवें कितें व्हरोना पयस हाडून क्वेश्चन मारा तेजेर आन्सर दिवंक शकना हां तुम्ही तेजेर आन्सर दिवंक शकना क्वेश्चन मारा क्वेश्चन करपाक जाल्यार कितें क्वेश्चन करपाक बट स्टील आमकां धाडलें ना आमी तेजेर पडलें But it is related to the topic. रिलेटेड टॉपिकाक म्हणलें पूण रिलेटेड फोंडा आसा रिलेटेड कुळ्यां आसा न्हू कुळ्यां अशें नांव अशें ना न्ही But तालुका wise, तालुका आमी सब डिविजन तेका इंचार्ज because Matol police station recently opened झाला आणि आमच्या फोंडा सब डिविजनाच्या पयलींसून सो हिंगसून हाडलो परस हिंगा गेलो आनी बरें तशें कांय ना तुका दिसता की फोंडा बरें तेंकां दुसरे अथॉरिटी दुसरे अशें जावंक शकना सर फाल्यां हांगा रेजिस्टर केलं तुमी नांव दिता फाल्यां कितें जाल्यार आमकां फोन मारून हांगा हाडलें ऑल तुमी आमकां फोन मारून हांगा येवचें पडलें कांय ना केस रजिस्टर जाय अशें कांय ना तुमकां कांयच प्रॉब्लेम हांगा फाल्यां हांगासर रजिस्टर जाल्यार तुमकां थंयसून हांगासर आमी
ती गव्हर्नमेंट असणार तेच सांगता गव्हर्नमेंट सांगता तुमचे डायरेक्ट प्रेशर असणार आता आम्ही हांगा जर तुम्ही तुमच्याकडे उलयतना कळ्ळें की सारकी कॉर्डिनेशन जावना तुमचे जे तुम्ही म्हणटा की तांकां एटॅक जावना पूण खंयच्यान शिरोडकर साहेब आसा पळय तांकां आमी बरें वळखता तेणें डायरेक्ट सांगलें खंय की तांकां आसता अशें घरा म्हणटा ओडून घाले ते जाणटी आसा ती नॉर्मली हें करून केन्ना सांगना पुणून तांकां सांगपाक कळना कित्याक ते डायरेक्टली वचून कोणाचेर केन्ना कॅमेरा फुड्यान उलयना जावं उलयना ते सांगपाक म्हळ्यार रडप ना कित्याक मातशें अशें व्हडल्यार सुद्दां तें पूण तुमचे स्टाफ तेच म्हणटा हांगा काय सांगना अशें म्हणून थंय जर पेन जाला कंटिन्यू पेन आसा सो हांगा जर येयलें जर आमचो स्टाफ आसलो पण बाबा हांगा दुखता सो मेडिकल ट्रीटमेंट जाता किंवा म्हणटा ताकाच म्हणटा की आमी केन्ना ऑफर करता पळय ना म्हणटा न्ही पण तेंच्या ते तुका सांग तुमकां कांय नाका म्हाका दिसता कळ्ळें आयच्या स्टेजीन तांकां बशीन बसयले आनी हाडले पण आमी असो इश्यू ना की ताका अशें की ना पुलिसान कितें तरी बॅड वर्ड्स दिले आमकां राग येतलो आमी ओडून काडटाले अशें कांयच ना ते पिसफूल आसले कळ्ळें ते आपलें काम करतले आमी आमचें काम ते इतलें सिंपल आलो जाल्यार पोटा बाकीचे आशिल्ले रेडी नाशिल्ले थोडे येवपाक तांकां भितर घातले फर्स्ट बसले आमी केन्ना फोर्स केलो तेन्ना तेजे हात जेन्ना तुमी फोर्स यूज करता तेन्ना पुलीस फोर्स मातशे यूज करतले कावंटर तसो तुमी कॉपरेटीव आसले कळ्ळें दोन ते झटापटी केन्ना जाल्या ते विदाउट युनिफॉर्म पीक घालून दिवपाक तो पळय आनी आमच्या भुरग्यांक जेन्ना हात घातलो पळय तेन्ना ते सो विदाउट युनिफॉर्म ड्युटी आहा जाल्यार ऑन ड्युटी आहा ड्युटीचे आसतना युनिफॉर्म कंपल्सरी आसूं जाय बिकॉज तो मनीस कोण तो लोकांक खबर आसना तो कोण जाय म्हणून कोणाक खबर तेजी आवय गेली तूं कोण जाय म्हणून आपल्या चेड्याक जेन्ना हात घालता कोण युनिफॉर्म नासतना पुलीस आसल्यार सरमोवंक शकता पूण हो पीक घालून कोण तरी टी शर्ट घालता टी शर्ट घालता आनी तो that is why आनीकूच जाला सर सेम इन्सिडेंट म्हाका जालो विदाउट युनिफॉर्म पुलीस हिंगा आमगे थिंगा पोटा हेजेर चॅकपोस्टाचेर आउटपोस्टार थिंग रावला सॉर दिला आनी म्हाका आयला रातचो आनी म्हाका मेंटल टॉर्चर केला विदाउट युनिफॉर्म ड्युटेर आहाय ते नायट शिफ्टी आहाय पूण म्हाका मेंटल टॉर्चर केलो त्या टायमार म्हजे बॅग चेक केलें जेलींक घालून म्हणपाक लागलो काय विदाउट हें जेलींक घालून मागीर सगळें चॅक करून मागीर आमी फोन करून मागीर सोडला पूण पुलिसान युनिफॉर्म कंपल्सरी आसूं जाय सर युनिफॉर्म कंपल्सरी आसा बरें कितें आसा पळय तूं इनोसंट आसा म्हाका दिसलो की मातसो चेक करता तूं क्लियर आसा कोण दवरचो ना गोंयांत तशें कोण दवरचो ना हांव सांगता इनोसंट मनशाक कोणच त्रास करचो ना क्लियर हांवें ऑब्जर्व केला सर तुका मेनली तूं आख्खी गव्हर्मेंट मेकॅनिझम सिस्टम आधी टोटली गुड हेतून फंक्शन जाता म्हणून तुका सर आमी तुका एप्रिशिएट करता एटलीस्ट तुवें तेंच्यान हात जोडले कितें केलें तें आमकां खबर ना ती रडटाली बट तेजी म्हायती दिवना बट स्टील तुवें आमकां मिस्टेक दिली एटलीस्ट प्रॉब्लम आसा इश्यूज आसा कित्याक आतां दुसरी गजाल म्हळ्यार सर अननेसेसरी पुलीस डिपार्टमेंटान कास्टिंग जाता अननेसेसरी बस ट्रान्सपोर्टाक येता फ्युअलाचो वेस्ट ऑफ फ्युअल जाता थिंग काबार केल्लें तें मोडूंक मेळ्ळें जाल्यार सगळें सॉर्ट आउट करपाचें जाल्यार फकत थिंग एक दिसोन येता शिरडकराक आपल्याचें ज्युरिडिक्शन आसा तितून
थोडी भायर काडून घातली घालून तुझी गाड्या पिशवी घायली काय काम केसलो ना तूं हिंगा बघ तुगे हांव मेकून थंयतालो हाडून तो सगळ्यांची काम आसता पळय कितें आसता एकदा माटो थोडे स्टाफ आसा जाल्यार केन्ना सगळे दुसरे कोणशे स्टाफ आपयता हे सगळे आपली फॅमिली जावन काम करता हिंगा ते पुलीस स्टेशनार डायरेक्ट तांकां वचपाक हिंगा पुलीस फॅमिली आहा ते हे फॅमिली पुलीस फॅमिली ते स्टेशनार व्हरून जाताली तांकां सगळ्यांक हिंगा हाडलं परस एक जीप घेवन एक 5-6 जाण वचून जाताली आमचे सजेशन तुमचे सजेशन आसा घेता आमचे सजेशन सांगता तुमचे सजेशन आनी एक म्हाका याद येयली कशी जाणा 11 आमकां मनोहर पर्रीकराच्या बरोबर पुलीस स्टेशनार वयचें पडलें हें आयकूंक लागून आयज हे मनोहर पर्रीकराच्या सर ही गोश्ट पळय इम्पॉर्टंट आहा ती मनोहर पर्रीकराक घेवन मनोहर पर्रीकर नॅशनल हायवेक लागून आमकां पुणे घातले आनी आयज परत एकदा 10-12 वर्सांनी हो सरकार आमकां पुलीस स्टेशनार हाडून घालता हें दुर्दैव आमचें तुमच्या आमी घेता थँक्यू थँक्यू व्हेरी मच जस्ट ऑफिस आशीर्वाद आसता सर आनी एक बस गेली आमी कोलें पुलीस स्टेशनार आहा इंटिरियर भितर पडटा कोलें आनी कोलें पुलीस स्टेशनार आमकां येवपाची गरजूच नासली कित्याक हो कारण जो पळय आहा येवपाचो इश्यू हो रिजन आहा तो इन्सिडेंट जाल्लो बॉमाचो इश्यू पूण पुलीस स्टेशनार आहा आमी कोलें आतां बॉमा इश्यू जालो जाल्यार ते फोंडेच्यान सगळे थिंग लागसरली जे पळय पुलीस स्टेशन आसलोली कितें इन्सिडंट जाल्यार थिंग पावपाक जालोली पूण आयचें कोलें पुलीस स्टेशन यूज करपाचो कसलो रिजन आहा तांकां आयज तो पळय लोक तांकां रस्त्याच्या वायडनिंगा लागून जमलोलो आपल्याचो आडखळे आहा म्हणून हो कितलो टायम जालो लोक झगडटा आनी आमचो भाव सांगतालो हेच BJP सरकारान रस्त्या लागून तेंच लोकांक चांबळ करतालो आनी आयज हो परिकारा टायमार आनी आयज होच सरकार BJPचो सरकार तांकां हात ओडून तांकां बायलांक हें करून तांकां आयज गाडयेन घालता पुलिसाचे बसीन घालतात आयज तेंची रेंज पळयल्यार ते जाणटी बायलो आसलोल्यो लॉस दिसपाक जाय आसलोली तो असली कारस्थानां करपाक ह्या सरकाराक आनी जो पळय तांकां मेडिकल फॅसिलिटी मेळपाक लागलो कित्याक एज आहा तेंची एज असली आहा की तेंच्या हातीक धरून ओडपाची तांकां पुश करपाची एज न्हू तेंची आज तेंचे हेचे जाणटे आमचे आवयंचेर ही परिस्थिती गायल्या तांकां बसीन दुखलून घालतात आनी तुमकां गिल्टी आहा म्हणून कळ्ळें बाबा तांकां इंजरी जालो आहा हें जालो आहा म्हणून तुमी तांकां इग्नोर करतात कोलें हाडटात तुमकडे तर शॉर्टेज ऑफ पुलीस आहलोले जाल्यार दुसरे सरावंडींग आहलोले
तुम्ही पुलीस तो इतले ते गिल्टी आहलोले इतली ते आडकोळ करताले जाल्यार पुलिसां व्हरोन थिंगा आपोवपा तुमी तांकां मॅरी गो रावंड करता तूं आनी हिंगा हे मॅरी गो रावंड करपाक एकूच दिसता हो सुभाष शिरोडकराचो हात आहा दिसता सॉरी गोविंदाचो हात आहा दिसता गोविंदान ताणें आपल्याले टेरिटरींतले भायर काडले की आपल्याक आपुणूय हात धुयले ताणें आनी आयज येदो व्हडलो IIT लागून इन्सिडंट जाल्लो एक पावटी ते जाणटे बायलांचे चलोन हे करून ते करून आनी आयज हेच जाणटी बायलां दुसरी आमच्या गोंयकाराचे आनी ही सगळीं आहा ती ST कम्युनिटीची आहात लोक आयज वयता त्या जाग्यार ही ST कम्युनिटीचेर अत्याचार करतात टार्गेटेड केल्ली आहा तांकां वो ST कम्युनिटी म्हणून तुमी तांकां टार्गेट करतात आमी हो इश्यू आमी बेश्टो सरून दिवपाना आमी हो मॅटर जो एट्रॉसिटी आहा हे एट्रॉसिटी बेज एक्टागेर आमी हो मॅटर आमी मुखार व्हरतले आनी हेजेर फर्दर कारवाई आहा ती आमी करतले आनी हिंगा ते जाणटी बायल म्हणटा ती मेडिकेशनागेर आसतात आनी सगळे तांकां आडकोळे आसतात कितें एज बार जाल्लो आहा तांकां चड बायल आहा 80 जाला आनी थोडी 80+ पासून आहात आनी हे 80+ हे जाणटी बायलांक तुमी काडून बसी बसतात आनी तांकां मॅरी गो रावंड सगळे पुलीस स्टेशनार भोंवडात जाले फॉर वॉट रिजन हे सरकाराक लॉस दिवपाक जावलोली एसपी कारस्थान करपाक ही लॉस सोडलेलो सरकार आयज गोंय चलयता आनी गोंयकारांक व्हडली लॉस आनी एसपी सरकारा आडीत रावतात आनी स्टेप न्ही आहा तेंची ही काँग्रेस फॅक्टरी तांकांय हाडटाय ते म्हणटात मागीर ती एलिगेशन दुसऱ्यांक घालतात हे ते म्हणून आनी एक पाट निवडून हाडटात आनी ते मागीर स्टेप न्ही अशी ते BJPक वयतात आनी हे BJP सरकारान आतां कितलो टायम जालो कितली वर्सां जाली हे फोंडाक आयले आनी तेज्या पयलीं फोंडाक घालपाचो काँग्रेस सरकार आनी एक निमणो आहा आतां एक निमणो इतली वजागे पावलो आहा की गोंय काबार करतले दोनूय सरकार मेळो BJP आनी हे गठबंधन काँग्रेसीचे मेळोन हे गोंय काबार करपा आहाय आनी हे दोनूय सरकार मेळोन हे स्पेशली हे ST कम्युनिटीचेर हो प्रेशरायज करतात हांकां काबार करून करतात ते सगळे तेंचे लुगरांचेर अत्याचार तेंगे अटॅक करतात सगळे हितून तांकां कास्तीक करतात पण आमी केशेच सोडपाना आमी एट्रॉसिटी बेज एक्टागेर आमी फर्दर कारवाई करतले आनी जो पळय प्रोसेस आहा तो आमी करतले हांव मागता आमचे दुसरे लिडर्स आहात तेंचे लागीं तेंचे बाबतीन उलोवचें म्हणून रोबोटान सारकी क्लियर सांगलेलें आसा तुमकां ही जी हें घडलां हें सगळें तें बोमा घडलां आनी व्हडलो आवाज करून आमी माड्डोळा पोलीस स्टेशन ओपन केल्लें आसा आनी थंयच्यान तांकां जवळ जवळ 40 किलोमिटर पयस हाडपाची गरज कितें आशिल्ली तेंची एज बार जर पळयता जाल्यार प्रत्येकाची एज आसा ती एबाव 60 आसा जाणटी आसा थोड्यांक पांयांक इंजरी आसा थोड्यांक बायपास सर्जरी केल्ली आसा खुबशे जाणां आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना पळयलें की तांकां शुगराचो प्रॉब्लेम आसा खुबशे जाणां जाणटी आसा तांकां ओडून भितर घातली तेंचे हात ती रडटा आनी जाणटी आसा ती बेश्टीच कितेंय उलोवंक शकना कित्याक तेंच्यांनी केन्ना कॅमेरा फेस केल्लो आसना खूब लोकांक फेस केल्लो आसना आनी ती जाणट्यांनी डायरेक्ट सांगलें आमकां की तांकां ओडून भितर घातले तेन्ना तेंचो हात दुखता म्हणटा ती रडोंक लागली अक्षरशः आनी ह्यो गजाली घडटा कश्यो जसो बाईन उदो भितर सांगलें की हे 11 वर्सां पयलीं हेच आंदोलनान जो स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर आशिल्लो तो बरोबर आशिल्लो आनी तोच सरकार आयज आसा हांगा BJPचो सरकार आनी होच सरकार तांकां त्रास करता आनी होच सरकार आयज तेंचे भितर फुटाफुटी घालता तेंच्या गांवा भितर फुटाफुटी घालता आनी हें जें चालू आसा कारस्थान तें मोठें कारस्थान आसा जशें तेंच्यांनी मोपा कारस्थान करून दाखयलें जशें तेंच्यांनी वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांचेर आयज व्हडले व्हडले हायवे एक्सपान्शन केलें रेल्वे एक्सपान्शन केलें आनी आयज आमी तेजें हें भोगता सगळें हें कित्याक लागून घडटा हें लोकांनी विचार करपाक जाय हेजेर प्रत्येकान हेका म्हाका सपोर्ट करचो पडटलो हांव म्हणटा लोकल्स आसा जे लोकल्स आसा जे आमचे गोंयकार आसा तेंच्यांनी हेका म्हाका सपोर्ट करपाक जाय आमी एकठांय रावन दाखोवपाक जाय कित्याक हे हायवे जावं हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता ते खंयचेच हितूनच्यान आमकां कांयच दिना आयज तुमी एग्जाम्पल पळोवपाक शकता मोपा जवळ जवळ 4000 टॅक्सी घेवन दवरल्या लोकांक तेन्ना तेंकां सांगलें तांकां की तुमच्यो टॅक्सी लागतले तुमची उदरगत जातली तेंचे 4000 सुमार टॅक्सी घालून दवरल्या कितकी जाणांच्यो टॅक्सी थंय लागल्यो त्यो दाखोवपाच्यो कितकी जाणां ते जॉबाक आसता दाखोवपाचे आयुष हॉस्पिटल आसता मोपा एअरपोर्ट आसा कितकी जाणां जॉबाक लागले ते दाखोवपाचे आनी कितकीशीं जाणां हे आयज आपूण जावन पळयता अशें दाखोवपाचें आयज ते आमकां धमकी दिता ते सांगून दवरता हांगा जो भितर आमी जेन्ना सगूण साहेबा कडेन उलयताले तेन्ना कळ्ळें की तेंचे भितर जो कॉर्डिनेशन आसपाक जाय ते खुबशे गॅप आसा भितर
आनी ते गॅप आयज कळटा सारकें कित्याक जेन्ना तो म्हणटा की आमी कोणाक हांगा हाडले त्रास करना पूण थंयच्यान आमचे जे गांव भाव आसा जावं जी बायलां आसा तेंची स्टेटमेंट आसा आमचे कडेन ऑन रिकॉर्ड आसा स्टेटमेंट तेंच्यांनी क्लियरली सांगलां की आमकां थंय जी फर्स्ट बस आसा ती बरे भशेन गेली पूण सेकंड बस आसा ती खंय तरी तांकां ओडून घातले भितर एकटो सिविलान आशिल्लो तेणें ते गोलाक धरले भुरग्याक आनी हें कशें घडटा खबर ना आनी जो षडयंत्र तेंच्यांनी हो केल्लो तो तुमकां थंयचे गांवचे ते सांगून दाखयतले कशें तेंच्यांनी हे 2-3 दीस थंय लोकांक लागून कशी ते तयारी चालू आशिल्ली आनी थंयच्यान हांगा हाडप हेजे भितरूच कळटा की कशें त्रास करपाक सोदता हे जो गोविंद गावडे आसा तो कसो त्रास करपाक सोदता लोकांक प्रत्येक कडेन तेंचे हेच चालू आसा फक्त आपले भर आनी बाकीच्या कांयच ना जे सादे लोक आसा तांकांच त्रास करप व्हडले व्हडले बिल्डर्स आसा व्हडले व्हडले क्रिमिनल्स आसा ते कितके जाणां धरले ते पळोवना आमी दिसाक 2 ते 4 केसी पेपरारूच येता ज्यो रेप जाता ज्यो घरफोडी जाता ज्यो मर्डर जाता अशें चालूच आसा गोंयांत पूण कितकेशे अरेस्ट जाता आनी कितकेशे जाणां भितर उरता खंयचे जेलीन आनी कसो ट्रिटमेंट मेळटा आग्वाद वचून आमी जेन्ना आसा तेन्ना आग्वाद जेल आसा थंय कितकेशेच केसी अश्यो भायर येता की तांकां त्यो सगळ्योच फेसिलिटी मेळटा म्हणून हे तरेचे जर जाता जाल्यार म्हाका दिसना हो सरकार गोंयकारां लागून जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय आनी त्या व्हडली व्हडली तत्वांची सांगता हें केलें तें केलें अंत्योदय तत्व हेजें तत्व हें तेंच्यांनी तेंचेच कडेन दवरचें हे वेगळे वेगळे वर्ड आसा ते तेंच्यांनी तेंचे कडेन दवरचे जे संस्कृत वर्ड ते यूज करता तेंच्यांनी हो सीएमाकूय इल्लोच दिसपा जाय कित्याक आयज लोक रस्त्यार जेन्ना बोवाळ मारता तेन्ना तो हे प्रेसाक बसता आनी व्हडले व्हडले अंत्योदय तत्व आनी स्वयंपूर्ण गोंयची भाशा उलयता ही भाशा खंय तरी ताणें बंद करची कित्याक आयज लोक आसता प्रत्येक जाण रडटा प्रत्येक जाण आपले तरेन आंदोलन करता प्रत्येक जाणा खंयच्याय स्तरा वचपाक रेडी आसा आनी कितें आपल्या लागून न्ही तेन्ना तेंचे कडेन उलयताले ती सांगताले आमचो देव आमकां लागून राखपा जाय म्हणून आनी आमची जी घरां आसा ती आमकां रातभर आमकां थंय भंय दिसता म्हणून केन्ना कितें जायत सांगपाक शकना म्हणून कित्याक हें येता आनी जेन्ना कोर्टान सबज्युडियस मॅटर आसा ते संजय भाई सारको सांगतलो सबज्युडियस मॅटर आसा जेन्ना ऑलरेडी PWD आनी गांवकारांची केस चालू आसा तेन्ना हें कशें घडटा काय म्हणून तेन्ना हें हाडून हें अकस्मात येवन मार्किंग कशें करता काय म्हणून सेम इन्सिडंट जाल्लो उणीर इन्सिडंट जाल्लो थंय दाखयता कमी झाडां पूण आसा भरपूर झाडां ती 180 झाडां दाखयता आनी ते सांगता लोकल म्हणटा आमी तुमकां सांगता कट करा म्हणून 180 झाडां पूण थंय जवळ जवळ झाडां आसा ती हजारांनी झाडां आसा आनी मँग्रुव्ज झाडां आसा हे सगळे कडेन खंयच्या लेवलाक हे डेव्हलपमेंट वता आनी आयज बरें आमचो डेव्हलपमेंट खंय जाला हो दाखोवचो हो जर डेव्हलपमेंट जाल्लो जाल्यार आयज ती बोमा वयर इंडस्ट्री आसा थंय सगळे कामाक आसता आशिल्ले आनी आयज गोंयचो जो रेशो आसा तो नंबर 1 आसा आमी अनएम्प्लॉयमेंट हेका आनी हें जर जातलें जाल्यार आमी खंय तरी सगळ्यांनी उबे रावचें पडटलें सगळ्यांक हे नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी आहा दोनूय जाणां ते खरें तेंचे कांयच अर्थ ना हेंच्यांनी फक्त सप्लाय केले एकामेका भितर गठबंधन केलें जर डायरेक्ट करनाशिल्ले पयलीं जाल्यार ते इंटरनली करताले आनी आतां ते अशें तेंच्यांनी ग्रांटेड घेतलेलें आसा हे घाटयांक लागून सरकार आसा आनी घाटयांचो सरकार जातलो फुडें तेका लागून ते लोकांक लोकल गोंयकार आसा तांकां ग्रांटेड घेता आनी ओपनली सगळें जाय ते करता तांकां खंय तरी बूथ दाखोवपाक जाय हांव मागता संजय भाई तशेंच आमचो शैलेश बाब आमचे कडेन आसा तेणें सांगचें कित्याक तोवूय सदांच केन्नाय फोन मारलो जाल्यार तो शिरोडेच्यान खंयच्याय गोंयांत कितें जालें थंयच्यान दावत येता जशें तुमी पळयलां आमचो रुबड बाब आनी विश्लेशण वेवस्थीत सांगलेलें आसा सो दुखता जेन्ना गोंयकारांचेर खंय तरी अत्याचार जाता तसो आतां म्हाकाय दिसलें म्हाका तो विश्लेशण फोन केलो इमिडिएटली एक खंय तरी फंक्शन आशिल्लो ते फंक्शन बी सगळें सोडून इमिडिएटली तेंच्या वांगडा जॉयन जालो कित्याक आयज खंय तरी दुखता जे आमचे पळय काका आसा जाणटे खूब लोक आसा जाणकार म्हणटा आमी तांकां कित्याक हे जाणकारांनी आयज आमची गांव हे वेवस्थीत एक पद्दत आशिल्ली आमचे जे हे कल्चर उत्सव आसा शिगमो देडलो जावं हे वेवस्थीत आनी हे राखून दवरलेले आयज आमी भोमा म्हणटा भोमा एक गांवांत जो भोमाचो कालो आसा जो रस्त्याचे कितले आसा तो फामाद जो कालो तो भोमाचो आयज तर सातेरी देवीची हें आसा आमचे मागीर तशें ईश्वर महादेव सो अशें बाकीचे नारायण देव आसा सो आयज हे लोक जे आयज गांवचे फुडें सरल्या जशें आतां विश्लेशण सांगता तशें हे गांवचे लोक फुडें सरल्या आपलो देव आपलो गांव आनी लोकांक राखपा खातीर आयज तेणी थंय वचून चोरुना कोणाक मारुना कोणाची कोणाक गाळी मारना जाल्यार हो सरकारान आयज तांकां हांगा कितें हाडलें आयज तांकां हांगा पुलीस स्टेशनाचेर कितें हाडलें आपले जर गांवां आमकां रायट ना आयज आमी डेमोक्रेसी म्हणटा लोकशाही म्हणटा आमकां प्रत्येकाक रायट आसा की आमकां गांवांत कितें वायट घडटा तेजे आवाज काडपाक आमकां रायट आसा आयज जर लोकांनी आवाज काडलो जाल्यार हांकां भितर कित्याक घातलें आयज तेंगे थंय डिस्प्यूट आसा केस चालू आसा जाल्यार तांकां आयज केस आसतना तांकां भितर कशें आनी ते ऑफिशियल गव्हर्मेंट ऑफिशियल ते पावले कशें मेजपाक जेन्ना थंयच्या लोकल्सांनी विचारलें तुमची कितें आसा डिटेल्स ते दाखया म्हणून ते इन डिटेल्स आमचो संजय भाई सांगतलो सो आमी
हांव एक गोंयकार, म्हाजो आजो जे आमकां एक देख दिल्ले आसा आवय बापायन, ते आमचे हे मातयेचे आमी व्हड जाल्ले आसा, हे गोंयचे आमचे मोग आसा मातयेचे लोकांचे. आमी प्रत्येक टायम जे गोंयकार खंय वायट कितें जातलें आमी ते सदां आसतले. सो फुडल्या बाई कडेन मागता कितें घडलां तो तुमकां बाई सांगतलो संजय बाई. हांव जेन्ना ह्या पुलीस स्टेशनार पांय घेतलो त्या टायमार म्हाका याद येयली, जे टायमार हेच नॅशनल हायवे खातीर मनोहर पर्रीकर बाई म्हणटा तेका, कित्याक मनोहर बाईन जेन्ना आमच्या बरोबर रावलो तेन्ना मातानी साल्डाना आसा तो श्रीपाद भोवसू, अरे हेच सगळे BJP कार्यकर्त्याचे बरोबर आमी ते पुलीस स्टेशनार फर्स्ट टायम गेल्ले. आमी हे लोक केन्नाच पुलीस स्टेशनार क्रायम करून केन्ना भितर सरोंक ना. तेन्ना आयज पळय भितर आली याद येयली 2010ची. हेच नॅशनल हायवे खातीर फर्स्ट टायम आमी मनोहराचे बरोबर ते पुलीस स्टेशनार पावल्ले. आनी तेच पुलीस स्टेशनार परते आयज पुलीस स्टेशनार पावले हेच BJP सरकार. हो मनोहर पर्रीकर सर जो BJP सरकाराचोच घटक आसलो तेच BJP सरकार आयज आमकां भितर उडयता. ही खंय तरी लज दिसली. आमचो गुन्यांव इतलोच आसा, जे असेंब्लीन जो PWD मिनिस्टर काब्राल आसलो तेणे ऑन रेकॉर्ड आसा, काला रिपोर्ट तयार जालो आनी तुमकां गॅझेटर हाडले म्हणून ऑन रेकॉर्ड आसा. असेंब्लीन तेणे सांगले. आनी जेन्ना आमी कोर्टान गेले तेन्ना हेच लोक तेंचे कडेन कांय ना डॉक्युमेंट्स कांय ना म्हणून आयज ते परतो तोच काला रिपोर्ट तयार करपाक परते आमच्या गांवांत भितर सरता. तेन्ना आमी सविस्तर ते आमकां न्याय मागपा खातीर आमी तांकां विचारले, बाबा तुमी आमकां काला रिपोर्ट तयार करता आसतना ज्यो गोश्टी सांगलेल्यो त्यो गोश्टी परत करपाक तुमी आमच्या गांवांत पांय कित्याक दवरिता, ते विचारता म्हणून आयज आमकां भितर कोणटा तुमी. मिस्टेक तुमचे कडेन जाल्या. ज्या टायमार तुमी आमकां फोटींगपणाक उलयले पळय आमचे कडेन तेन्ना कितें आमकां भोटे समजले तुमी आमकां सांगलें कितें वयल्यान आमकां हेच रस्त्यार घाल म्हणून तो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान एप्रुवल येयला म्हणून. आमी फक्त मागले तुमचे कडेन तो जो एप्रुवल येयला पळय तेजी कॉपी आमकां दी. जो सिद्धांत शिरोडकर सर आसलो पळय तेणे फक्त तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय. जी मॅजिस्ट्रेट येयल्ली आनी जो पळय PWDचो जो मनीस येयल्लो पळय तेजे कडेन सगळे डॉक्युमेंट थंय हजर आसूंक जाय आसले. अरे जेन्ना तुजे कडेन डॉक्युमेंट हजरूच ना हातीन जाल्यार तूं कसो गांवांत येयलो. जेन्ना पुलीस प्रोटेक्शन दिता पळय तांकां तेन्ना तुमचोय हें आसा बाबा ते कायदेशीर करपाक वयता काय ना. म्हणजे तुमी खंय तरी ह्या गोंयच्या लोकांचेर अत्याचार करपाक येता. म्हणजे गोवा गव्हर्मेंट तुमकां कितेंय सांगतलो आनी तुमी कितेंय अत्याचार करतले ह्या लोकांचेर, नाल्यार तुमी आमकां सांगचे आमी रॉंग आसा म्हणून. आमी तुमचे कडेन फक्त मागले सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां हो अलायनमेंट दिला तेजी कॉपी दी आनी काय मागनासले. हो सरकार त्या टायमार 2010 आमच्या खांदार हात घालून जेन्ना रस्त्यार येताले तेन्ना तुमकां दिसना हो इलिगल म्हणून तें. आनी आयज तुमकां जेन्ना तेच एका आमी झगडटा तेन्ना तोच सरकार आमकां भितर उडयता. ही खंय तरी तुमकां लज दिसोंक जाय. जर तर तुका खबर ना, हांव CMाक सांगता, जर तुका खबर ना जाल्यार ही गोश्ट सविस्तर उत्तम पार्सेकर जेणे बायपास काडलेलो तेका विचार वचत. तेका तुमी 2 वर्सां एक्सटेंशन दिल्लें आसा. आनी जो PWD घेवन नाचता पळय आयज बसून माथ्यार धानूय तेजेच कडेन आसली. आयज दोंगर सोंपले दिसता गोंयांत सगळे म्हणून आतां बोमचो एकूच दोंगर उरला पळय तेजेर दोनूय मिनिस्टराची दोळो आसा दिसता. तो खंय तरी डेव्हलप करपा खातीर हो बोम गांव काबार करूंक सोदता तुमी. आतां 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयतले जाल्यार खंय तरी भायले घाटी हाडून भरल्या तुमी आनी थंय वोट बँक तयार केल्या. तसोच हो दोंगर काबार करून खंय तरी वोट बँक करपाची तयारी तुमची दोगांची आसा आनी हो गांव काबार करपाचो. हेजें उत्तर आमकां दिया. खंय तरी आड न्यायान येता तुमचे कडेन. हांव CMा कडेन परते एकदां मागता ही जी मागणी आसा आमी रस्त्यार कित्याक येयल्ली आसा तेजी सविस्तर चर्चा जावनी. आमी कायदेशीर आहा. ऑन रेकॉर्ड आसा. तुमच्या PWD मिनिस्टरान सांगल्या काला रिपोर्ट तयार जाला आनी मागीरूच ती हें जालां गॅझेटार येयल्या म्हणून. आनी आमची जमीन जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन गेली तेन्ना तुमकां कसलो हक्क आसा आतां ते रिपोर्ट करपाचो. आमचे मागणे इतलेच आसा. हेजें उत्तर पयलें आमकां दिवपाक जाय. सगळ्यांक येवकार. हांव दिनेश रेवल्युशनरी गोवन्स ट्रायबल विंगाचो मेंबर आनी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यानसून हांव मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक आनी हो जो प्रिवोचो आमदार गोविंद गावडे आसा हेका एक हांव मेसेज दिवपाक सोदतां. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्ली तेन्ना BJP आनी स्वता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांगता की आमी आंदोलनां केल्लीं म्हणून.
तर आज हे लोक जे भोमचे आपल्या हक्काक लागून आंदोलन करता जाल्यार तुमी तांकां जेलीन कित्याक उडयता? म्हाजो प्रश्न पयलीं कितें, ते मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तूं कितलो जेलीन गेल्लो? आंदोलनाक पळय गेल्लो पळय तेन्ना तुवें कितले फावटी जेलीन गेलो तें सांगचें. आनी खास करून हांव आतां गोविंद गावडे सांगता. गोविंद गावडे म्हणटा आंदोलनाच्या पिंडांतल्यान येयल्लो म्हणटा. आनी हेजे भोमा केरी हो बिरोळ वाठार आसा हो ट्रायबल लोकांचो आसा. तुवें शितोळ्या तळ्यान नाटक केलें कित्याक ते दिपक ढवळीकराचें आनी तुजें हे 2007तल्यान आमी राजकारण पळयता. हेज्या पयलीं पंचायती कडेन सांगलेलें आसा. आतां परतीन म्हाका लेटस्ट न्यूज मेळटा तूं तें कॉम्प्रमायज करपाक ग्रामसभेंतल्यान शितोळ्याचें तळें जे लोकांनी विरोध केल्लो तूं पंचांक परत हाडून प्रेशरायज करता कॉम्प्रमायज करुया म्हणून. मागीर शेती पाठार गांव म्हणटा तूं वेलंगा खाजनान तुज्या बानवडेच्यान सकयल देवलो जाल्यार तुका वेलिंग खाजनाचें शेत दिसतलें. आजून तुजें त्या सुदीन दिपक ढवळीकरा कडेन रातच्या वेळार जालें ना आनी आतां तुजे कडेन जालें ना. लोकांनी ह्या वर्सा ते शेतां रावपाची बंद केल्ली आसा. तुमी ते 5 किलो आनी 3 किलो तांदूळ दिवन आमकां लाचार करपाक येयल्या. केरी तुका सांगलें डोंगर आमचे चोरून व्हरता म्हणजे 1,12,000 रुपया 12,000 स्क्वेअर मिटर ना. तुजें तोंड उगडना फक्त मतां मागपाक जाता तुजे कडेन. आनी जेन्ना जेन्ना आमी उलयता तेन्ना मागीर आमकां मामलेदारांनी पुलिसांचेर प्रेशर हाडप, कलेक्टरांचेर केसी घालप, हियरिंगाक वचप आमी. आनी आतां हेंकां कितें कोर्टान वचप सांगता. आज सकाळीं हांवें पळयलें न्यूजार कोर्टान वचप सांगता. सर्वसामान्य मनशांनी कोर्टान वचपाचें. तुमी पोटलो करून दवरलेलो जाल्यार तिजोरी करून दवरल्या आसल्यो. आमचे कडेन तितल्यो तिजोरी ना त्यो कोर्टान वचपाच्यो. म्हणून तुमकां निवडून हाडलेले आसा. ते निवडून हाडलेले आहा पळय ती कामां वेवस्थीत करपाक तुमी सगळ्या वाटांनी तुमी ट्रायबल लोकांक सोंपयता. आनी इलेक्शना टायमार फक्त समाज करून तुमी मतां मागूंक भीक मागोंक येता. तुमी तुमकां ह्या फावटी हत्याबार करपाक जाय येता. आनी हांव गोंयभरच्या लोकांक सांगता ह्या असल्या नाटकी हांकां राजकारण्यांक हेच्या फुडें अध्यापक करपाक जाय. आतां कोण अजून मेरेन जे पळय BJP फाटल्यान आसतात आमचे भाऊन सांगला संजय भाऊन सांगला त्या टायमार तेवूय करताले परिकार म्हणून भाऊ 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 म्हणून बरेच नाचले आनी भाऊ फाटल्यान नाचले आनी आमकांच फोंडांक घातले. तेच भाऊचे मनीस आहे. सो अजून तुमकां BJP फाटल्यान नाचपाक जाय. नाचत रावात आनी गोंय काबार करात आनी ते भुरग्यांचो फुडारी काबार करात. आमकां भाऊ आनी हेंच्यान एक्सपिरियन्स केला. तुमकां एक्सपिरियन्स करूंक जाय जाल्यार नाचत रावात नाजाल्यार तांकां काबार करुया. खंयचें एक तांकां नाचोवपाक तेंचे फाटल्यान नाचत रावया ना तांकां नाच काबार करुया. देव बरें करूं. फोटो घे अशें